आतां ते म्हणटा सगळें सेटल जालें जालें ना हांव जाणा ही जमीन 1964 वर्सा गेल्ली तेन्ना हांव 11 वर्सां आसलो आनीक तेजे उपरांत गोवोरमेंटान तेंगी जमीन दिली आनी गोवोरमेंटान तेंकां सांगलें ह्या जमनीचे पयशे तुमी फारीक कोराय एक्चुली हे लोक हिंग येयले ना आपल्याक जाय म्हणून जेन्ना लिबरेशना उपरांत 1964 अंडर डिफेन्स ऑफ इंडिया रुल्स सरकारान 30,000 आनी 5,000 जमीन हिंग गेली आनी ते वाटेन तेंगेले घरां तेंगे घरां जमीन सरकारान आपले ताब्यांत घेतली आनी हिंग जेन्ना जमीन दिली सरकारान फुकट दिवं ना सरकारान तांकां नोटीस धाडलो आनी त्या प्रमाणे चालनाचेर तेमी सरकाराक पयशे फारीक केले जे सरकारान सांगले तितले तेजे उपरांत जो भाडकार आसलो तो बोवाड करूंक लागलो आनी ह्या लोकांचेर म्हज टायमार तेणी 3 केस गायल्ले 3 केस आमी जिखले 1 केस गायले सगले लोकांचेर दुसरी केस गायल्ले आमी तिंग कॉबेल बांदिल्ले आनी तिसरी ओयली हितूंक गायली आतां जेन्ना 2007 ते आतां 2017 हांव ह्या भागाचो आमदार नाशिल्लो कोण म्हणटा तूं खंय गेल्लो हिंगा पयले 5 वर्सांक बाब चर्चील आलेमो येयलो सो चर्चील आलेमांव जेन्ना लोकांचो प्रतिनिधी MLA म्हणटकच म्हज्यान इंटरफियर करूंक जायना तेजे उपरांत आवेटान फुटतात 5 वर्सां येयलो म्हज्यान इंटरफियर करपाक जायना कित्याक तो आमदार म्हणून आतां जेन्ना हांव परतून आयलो म्हाका तेमी सांगिल्लें की आजून पासून नोटीस येताय पंचायताचेर हांवें दाखयलें आनीक मातशें सुटावे कर तर हांवें असेंब्ली काडला आनी हिंगा जोरी तर 1 ग्रूप आसूं 2 ग्रूप आसूं कितेंय आसूं म्हजे नदरेन फक्त 4 मनीस बोवाड करता आमचें कर्तव्य आमची पवित्र जबाबदारी लोकांचे प्रस्न सुटावे करपाक लोकांक जे प्रस्न आहाय अडचणी आहाय त्यो काबार करपाक कितें अशें आसा म्हणटा तें फ्रस्ट्रेशन लोकांचे आमी लोकांची चूक मानपाक शकना हेतून किंवां ऑफिशियलाची चूक मानपाक शकना पूण कितें आसा एवरी टायम जेन्ना म्हणटात की पंचायत नोटीस धाडटा पंचायत नोटीस धाडटा पंचायत लोकांच्या वांगडा आसा आनी लोकां बरोबर आसता आनी आसतली बी पूण जेन्ना हायर ऑथॉरिटीजा वयल्यान लॅटर येता आनी आमी धाडनासतना रावले फाल्यां तीच ऑथॉरिटी आमकां परत मॅसेज करता लॅटराचेर रिस्पॉन्स तेन्ना कितें जाता काय म्हणलें हेजो सरपंच म्हाजी सायन आसना तेजेर कित्याक हांव लोकां बरोबर आसा तेंकां जेन्ना तेंकां खबर आसता की सरपंच आनी हे लोकां बरोबर आसता तेन्ना हायर ऑथॉरिटी काडटा आनी गोवमेंट ऑफिशियलांक लॅटर घालता सॅक्रेटरीची लॅटर धाडा म्हणून आनी तेन्ना कितें जाता नांव जेन्ना आयलें तेन्ना आमचें नांव ऑटोमॅटिकली तितून एड जाता सेकेंडली आमी आतां क्लियर केलां लोकांक जो जो तेको लागता जो फायनान्शियल आसना कसलो आसता तो आमी दितलो आनी आमी लोकांच्या बरोबर फर्मली रावतले हितून दुबाव ना And he got this issue up in the assembly. And at the time of the assembly, I had mentioned to him that I would come here to listen to whatever grievances were there. But now when I reached here for the meeting, clearly seen that there were two sides, there were two groups, okay, and there was not much that we could discuss. But anyway, I assured them that I would look into it because I need to study the file. It's a very old file from 1964. And it's been pending for a long time, so I understand the frustration of the people. So I assured them that I will look into the file and come up to a conclusion, come up to something that's favorable for the people. But I need to study it first, so I cannot give a commitment and say that I'm going to do it within 2 months or 3 months. I will look into it, and whatever solution can be brought, proper solution that will benefit the people, will happen.